फर्स्ट ऑफ ऑल विशिंग यू अ व्हेरी हॅपी बर्थडे. थँक्यू. आणि जेन्ना आमी तुमचो वाडदीस दीस मनयता आयच्या दिसा, तेन्ना आमी म्हणटा की कार्यकाळ खूब तुमची फाटली आनी आतांच्या पासून खूब तुमी केलेली आसा. म्हणजे जेन्ना तुमी सांगे मतदारसंघान रिप्रेझेंट करता एज MLA, हाव डू यू सी फाटल्या 4.5 वर्सां पळय जाल्यार तेज्या पयलींची तुमची आमदारकी आनी सगळे आनी मिनिस्टर म्हणल्यार पयले हांव 2012 सांगें कॉन्स्टिट्युन्सीन भितर गेलो. पयलें म्हजें कार्य आसलें तें सगळें म्हज्या केपें मतदारसंघान आसलें आनी अकस्मात डिलिमिटेशन जालें. म्हजी जी पयलींची पंचायत आसा ती सांग्यार गेली. दो आय वॉज अ पार्ट ऑफ केपें कॉन्स्टिट्युन्सी. म्हजे कॉन्स्टिट्युन्सी केपें आसली आनी ती मागीर अकस्मात सांग्या भितर वचचें पडलें. त्या वेळचे आमचे सगळ्यांचे लाडके लिडर ऑफ ऑपोजिशन तेन्ना आसले मनोहरभाई पर्रीकर. स्वर्गेस्त मनोहरभाईन म्हाका त्या वेळार गेलो आनीक म्हाका सांगलें की तुका केपें तिकेट मेळपाना आनीक तुका सांग्यार वचचें पडटलें. आनी सांग्यार त्या वेळार युरी आलेमांव आनी आमचे आमदार आसलेले वासुदेव गांवकर. सो ताका तिकेट मागीर म्हणपाक लागलें की वी नीड अ स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट लायक यू. आनी त्या खातीर हांव सांग्यार गेलो आनी सांग्यार हांव 2012 इलेक्ट जावन आयलो. आनी ताच्या उपरांत तुमी सांगेचे विकास पळयलो की सगळ्या गांवांनी पंचायती, ग्रावंड, रस्ते, उदक, इलेक्ट्रिसिटी हे आमचे सगळे म्हणजे दोंगर भाग आमचो. ह्या दोंगरांचेर म्हणजे तुमी पळयलें जर जायत कर्ला आसतले, काजूगट्टो आसतले, मानगळ आसतले, काजूर आसतले, आमचे तुडो आसतले, वेर्ले आसतले, साळजिणी आसतले, जुना आसतले, अशे कितलेशेच गांव. एक एक गांवाक एक एक दोंगर. सो चडून वचपाक रस्तो ना, वीज ना, पाणी ना. अशा परिस्थितीन भितर ह्या दुर्गम भागां भितर आमी सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर उबो केलो. अनफॉर्च्युनेटली इन 2017 इलेक्शन I lost the election with a very small margin. आणि त्याच्या उपरांत एक 5 वर्सांचो गॅप मेळ्ळो. पीपल हॅव रियलायज्ड की आमी खूब मिस्टेक केल्ली आसा. अँड एक 6 म्हयन्या भितर परत सगळें हांव आमदार ना जाल्यार पसून सगळें म्हजें ऑफिस आसा तें गजबजलेलें येवपाक लागलें, लोक येवपाक लागले. ताच्या उपरांत डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर जालो. म्हाकाय ताणें ESG सारकें एक हें दिलें, संस्था दिली. ती चलयत आसतना आय नेवर फेल्ट दॅट आय एम नॉट अ MLA बिकॉज पीपल वेर देर. म्हणजे विकासाची कामां MLA आसा तशीं जावपाक लागलीं. MLA थंयच्यान मतदारसंघांतल्यान गायब जालो. म्हणटकच इट वॉज अ एडवांटेज फॉर मी टू प्रूव माय एबिलिटीज अँड गव्हर्मेंट वॉज सपोर्टींग, BJP गव्हर्मेंट वॉज सपोर्टींग. आनी ताच्या उपरांत हांव परत एक फावटी खूब मोठ्या मताधिक्यान जिखलो. 1,500 मतांनी हांव परत जिखलो. आनीक यू हॅव सीन म्हजी कारकीर्द मिनिस्टर म्हणून जालो. आणि त्याच्या नंतर आयज विकास हो तुमी सांग्यारच न्हय, म्हाका दिल्ल्या त्या डिपार्टमेंटा भितर यू वील सी लॉट ऑफ इनिशिएटीव. द डिपार्टमेंट्स वीच वेर नॉट अदरवायज रिकॉग्नायज्ड, नाव द डिपार्टमेंट्स आर पॉप्युलर, लायक सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, लायक रिवर नॅव्हिगेशन, म्हणजे आर्कायव्ज आसतली त्या वेळार म्हजे कडेन आसले, आर्किओलॉजी आसतले, ऑर एनी एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी. ही डिपार्टमेंटां कोणाक आयकुपा येनाशिल्ली ती जाली. आनीक एक सादारण 8-9 म्हयने पयलीं म्हाजे कडेन PWDचो एक पार्ट ड्रिंकींग वॉटर आयलो. अँड यू हॅव सीन द चेंजीस दॅट यू सी टुडे, द इनिशिएटिव्स दॅट आय हॅव टेकन. एक म्हणजे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट, करेक्ट. वीच इज वर्ल्ड, अशे वर्ल्डान भितर अशे दिव्यांगा खातीर Well, कितें you जालें. were felicitated in Germany now. जर्मनी आसतले किंवा हांव पॅरा ऑलिंपीक टीम घेवन भारताची गेलो. फर्स्ट टायम आमकां 29 मेडल्स मेळ्ळी. जर्मनीन भितर आमकां स्पेशल ऑलिंपिकाक 203 मेडल्स मेळ्ळी. वी वर सेकंड इन दी वर्ल्ड. अशे तरेन आमचो जो दिव्यांगा खातीर काम आसा तें उजवाडाक आयलेंच. स्पोर्ट्सचें काम म्हणजे दिव्यांग स्पोर्ट्साचें काम उजवाडाक आयलें. त्याच बरोबर तुमी रिवर नॅव्हिगेशना भितर पळयलें जर जायत, लॉट ऑफ यू सी लॉट ऑफ इनिशिएटिव्स. रोरो फेरी आयल्यो, सेमी रोरो फेरीज आयल्यो. आमी पळयतात की स्पीड म्हणजे फेरीज आयल्यो. आनीक आमचे जे टर्मिनल्स आसले ते बरे डेव्हलप जाले. आनीक लॉट ऑफ अदर थिंग्स. आनी रिसंट आवर अचिवमेंट फॉर लास्ट 3 years फॉर वीच आय वॉज स्ट्रगलिंग इज वॉटर मेट्रो. नमो तरंग म्हणून आमी आतां वॉटर मेट्रो हें करता. आनी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर आनी ताका म्हणजे आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंतान
जेन्ना हरी झेंडा म्हणटा आमी ग्रीन सिग्नल दिले तेन्ना हो प्रोजेक्ट चालीक लायलो 3,500 crores worth project which is going to take place in another 2-3 years or 5 years, and it will change all the dynamics of Goa. जे टुरिझम आसतलें, लोकांची सेवा आसतली, लोकांची कनेक्टिविटी आसतली, ब्रिज नासतना पसून आमी कशे कनेक्ट जावपाक शकतात, ऑल दॅट यू विल सी. म्हजे कडेन आर्कायव्स डिपार्टमेंट आसा, यू विल सी डिजिटलायझेशन ऑफ ऑल अवर डॉक्युमेंट्स. आर्किओलॉजी आसा, ते आर्किओलॉजीचे बुक्स आसात, जावं बाकीचे किल्ले आसात, फोर्ट आसात, ह्यो सगळ्यो चर्चीस आसतले किंवा बाकीचे सगळे टेम्पल्स, ही इनोव्हेशनां आमी घेतली. सप्तकोटेश्वरासारखें देवूळ बांदलें, अशे अनेक चर्चीस आनीक किल्ले, फोर्ट आनीक नवे फोर्ट रिकॉग्नायज जाले. अशें यू विल सी वेरियस things that has happened which people have not thought about. What has changed in the life of Subhash Desai, right from the day of his early young days, तशेंच social work, then MLA and now a minister? No, you see, my entire career is a struggle. संघर्ष करता करता हांव आयला. अजूनही संघर्ष करता. ज्या गांवांत भितर हांव जल्म जालो त्या वेळाचेर म्हज्या घरान भितर लायटी नाशिल्ली, उदकय नाशिल्ले, रस्ते नाशिल्ले, एक डोंगराचेर म्हणजे हांव म्हणजे ल्हानपण गेलें. जाल्लो हांव कुडचड्यार, बट माय मदर प्लेस वॉज एट कुडचोरे. पूण म्हज्या बापायच्या हातून भितर गांवांत भितर रावलो. चवथेचे नंतर शिक्षणाची सुविधा ना. 15 किलोमिटरांचेर परत येवन दुसऱ्यागेर रावलो, शिक्षण घेतलें. तेजे नंतर ब्रेक, मागीर परत सुरू SSC जाले नंतर चौगले कॉलेजीन शिक्षण घेतलें, सायन्स घेतलें, BSc जालो. तेजे नंतर हांवें कॉम्प्युटर पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें. तेजे नंतर मल्टीनॅशनल कंपनीक MPT सारक्या किंवा फॉमेंतो ग्रुप ऑफ कंपनीज हांगा मॅनेजर किंवा EDP मॅनेजर, प्रोग्रामर अशे विविध पदां, खंय तरी केन्ना तरी कॉलेजीन भितर लेक्चरर, पार्ट टायम, अशे कितलीशीच कामां करता करता हांव राजकारणांत भितर पावलो. म्हणजे हांव जेन्ना पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालो तेन्नाच हांव राजकारणांत भितर सरलो. सुरवात केल्ली पंचायत मेंबर, तेजे नंतर जिल्हा पंचायत, तेजे नंतर आमदार, तेजे नंतर उपसभापती, तेजे नंतर मंत्री, आनी भारतीय जनता पार्टीन भितर सरलो तेन्नाच्यान बूथ प्रमुख, मागीर मंडळ अध्यक्ष, मागीर जिल्हा पंचायत म्हणजे जिल्हा अध्यक्ष, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, तेजे नंतर मिडिया इन्चार्ज, स्पोक्स पर्सन, अशी पार्टीची सगळी पदां घेतली. आनी हांगा आतां तुमी पळयतात की हांव मंत्री म्हणून काम करता. वेरियस डिपार्टमेंट्स खंयचे म्हजे कडेन आयल्या ताका हांवें न्याय दिवपाचो पळयला. What is that one point that Subhash Desai overcomes whenever he goes through difficulties? आमी पळयला फाटीं आतां कितेंय जावं, Subhash Desai overcomes difficulties. What is that one point? No, see, when I am, म्हजे कडेन जेन्ना when somebody assigns me a job, even if it is, if I have a probability of winning 1% probability आसा जिखपाची, I put my 100% and it all overturns. म्हाका जेन्ना पळय सांग्यार दिलो न्ही, सांग्यार गेल्लो मतदारसंघ, इट्स बिकॉज ऑफ दॅट आयलो म्हणून दिल्लो, हांव थ्रू जालो. तेजे नंतर गेले ते निवडणुकीक 2022 तुम्ही पळयलें आसा की सुभाष देसाय वॉज नो वेअर. हांगा एक इलेक्शन जालें, ताजे नंतर एक म्हयनो गॅप कावंटिंगाक उरलें. ते एक म्हयन्या भितर सगळ्यांनी सेलिब्रेशन खूब करून काडली की कोण मिनिस्टर, कोण कॅबिनेट बी फॉर्म जालें विदाउट दी रिजल्ट्स. आनी रिजल्ट्स येतकच हांव 1,500 मतांनी जिखलो. जिल्हा पंचायत जाता तेन्ना मातशें बीजेपी कडेन म्हजें कोफुसांव जालें, पूण त्या वेळार ती सिंबलाचेर ना जाल्ली. बीजेपीन दुसरो कॅन्डिडेट दिलो, काँग्रेसींतल्यान कोण आयलो, झूप करून घेतलें बिकॉज ही वॉज इन्फ्लुएन्शियल. आनी काँग्रेसीन भितर म्हणजे बीजेपीन वाडपाक जाय आशिल्ली आमची पार्टी. देन आय जस्ट रिक्वेस्टेड दी पार्टी दॅट लेट मी ऑल्सो कॉन्टेस्ट, इट्स अ फ्रेंडली दिस थिंग. आनी हांव त्या वेळाचेरय जिखलो. म्हणजे तुम्ही पळयलें जर जायत संघर्श नासतना म्हाका कांय मेळना. आणि most of the time I have won the battle. How did you overcome that period when you were an MLA? Suddenly took a 5 years gap for a loss, but still you managed to come back with a victory. No, that I never took it as a defeat because हांव सेवा म्हणून पळयता. आणि जेन्ना तूं डिमोरलायज जायना, जेन्ना तूं डिस्ट्रेसान भितर वचना, जेन्ना तूं तुजी सगळी शक्ती आसा पळय न्ही लोकसेवे खातीर वावुरता. So I never look it as a politics that I have to win another election. When I give everything,
That is what I say, that if I see the probability of winning is 1%, I make it 100%. So that is the spirit that is infused in me. म्हज्या रक्तांतच तें आसा. बिकॉज म्हाका कितें मेळटलें म्हूण पळयनासतना लोकां खातीर सेवा केली जर जायत लोक निश्चितच तुजे फाटल्यान उबे रावतात. One birthday celebrations म्हणल्यार 1 year ahead. So as you go by, what do you look at behind when you talk about तुझे कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय जाल्यार बाबा हे सुभाष फळदेसाय म्हणून आपल्यान हें केलें लोकां खातीर, कित्याक तुजो कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय जाल्यार वास्ट 60 किलोमिटर म्हणटात. खूब फावट आमी पळयलां तुमकां भोंवता पळय तेन्ना खंयच्यान भितरल्यान वयता आनी खंयच्यान भायर सरता तेंच खबर आसना. So what makes you happy when you feel baba yeah asa te asa? No, when I get up at 6 o'clock also, if I see somebody standing in front of my house, I call him and I make him to sit. हांव जेन्ना सकाळ फुडें वॉकिंगाक वता, वाटेर म्हजे दारान कोणी असले जर जायत, I don't go for walk and I don't tell them that you wait until I come. Oh, Then I come and I sit, then people keep coming. So sometimes in a week, if I start, हांव 2 फावटी केन्ना वचपाक शकता, हांव वाटे वेल्यान परत येता. And then I sit thinking that I will clear him and go, but the queue keeps on growing. आणि ताच्या नंतर म्हजे हें जायना, मागीर म्हज्या घराकच एक ल्हान जीम आसा, 10 मिनटां काडटा, तातूंत भितर योगा आनी कितें करता आनी परत आय जॉयन. सो दिस इज वॉट गिव्स मी. म्हाका जर आतां म्हणलें की आय डोंट गेट बोर्ड विथ द पीपल. इफ आय एम सिटींग आयडल, आय एम बोर्ड. सो म्हाका तें एक म्हणजे व्यसनच अशें लागलां. If I don't see people, I am getting disturbed. oh, I don't see whether I am a MLA or not. When I was not MLA, even then, म्हजे कितें चुकलें काय, लोक आयले ना जाल्यार अशें दिसतालें. सो these are the people will always be ready to help. आनी हांव जेन्ना पळय रातचे 12 1 न्हिदता, ताजे उपरांतय केन्नाय म्हाका 2 फोन आयलो जर जायत, म्हाका कोणाक एक्सिडेंट जाल्लो आसा, एम्बुलन्स जाय किंवा तुका खंय आनी कितें हर्स व्हॅन जाय, खंयच्याय टायमार आय गेट अप एंड गो. म्हजे कडेन ड्रायव्हर आसा ना तें पळयना, आय ड्रायव्ह. म्हाका जर एम्बुलन्स चलोवपाक एम्बुलन्स चलयता. oh. इफ आय वॉन्ट हॉर्स व्हॅन, तुवें पळयतले की जेन्ना कोवीड लागलेलें पळय न्ही, तेन्ना नो ड्रायव्हर वॉज रेडी टू वर्क. एक तुमचो व्हिडिओ जायल्लो दर्यांतल्यान तुमी कोणाचे ते हय, घेवन गेले पळय. आमी खंय हातूंतल्यान बसून जे प्रेत काडपाक जाय आशिल्ले, पाड्डे बुडलेले आनी पाड्डेचे सगळे दोन्ही वटच्यान असले, आमी होडी हाडली आनी त्या होडयेंतल्यान डेड बॉडी घेवन आमी क्रॉस ओवर केले आनी तेंचें फ्युनरल केल्लें. सो दीज आर द थिंग्स दॅट पीपल रिकॉग्नायज एट टायम्स. वी डोंट सी रिजल्ट्स इन्स्टंटली. सुभाष फळदेसायन आयज आयले, पयशे वारयले आनी तो जिखून आयलो अशें न्ही. दीज आर द स्मॉल स्मॉल थिंग्स पीपल कीप इन मायंड दॅट दीस इज अ पर्सन. म्हज्या मतदारसंघान भितर रातचे कोणी एक्सिडेंट जालो किंवा खंयचीय प्रेग्नंट बायल आसा, डिलिव्हरी जावपाक प्रॉब्लम जालो आनी कितें जालें, the first person my people remember is Subhash Fardesai. Subhash म्हणजे तो तुझ्या म्हणजे तो, he may be my enemy, he may be my opponent, but no, and he remembers and he has a confidence that Subhash Fardesai आपण ताच्या विरोधान काम केलें जाल्यार सुभाष फळदेसाय ह्या वेळार पावतलो. दिस इज अ कॉन्फिडन्स. 4.5 वर्सां ह्या जे असेंब्लीच्या टर्माची मंत्री आसा, फील सॅटिस्फायड बाबा डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन अजूनही कितें उरलेलें तें उरलां अजूनही? आता विकास म्हणटा तो ही एक निरंतर प्रक्रिया आसा. नेवर स्टॉपिंग. पळय, जेन्ना मनीस सायकलीचेर आसता ताका स्कूटर जाय पडटा, स्कूटरीचेर आसता ताका गाडी जाय पडटा, गाडी आसतकच मागीर ताका आनी कितें पॉश जाय पडटा. जेन्ना तो ल्हान घरान नळ्याचें आसा ताका टॅरासाचें जाय पडटा, तेन्ना बंगलो जाय पडटा. वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड. आमकां इकॉनॉमिक्स शिकयता की वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड. दॅट इज विकास इज ऑल्सो अ सेम प्रक्रिया. म्हणजे जेन्ना रस्तो जालो तेन्ना म्हज्या घरा कडेन कनेक्टिविटी जाता. जेन्ना म्हाका उदक मेळपाक लागलें तेन्ना म्हज्या घराक भितर टॅप वॉटर येवपाक जाय, ताच्या नंतर आनी कितें जावपाक जाय. अशें इट कीप्स ऑन इन्क्रीजिंग. माय लायफस्टायल कीप्स ऑन इन्क्रीजिंग. डेव्हलपमेंट नेवर स्टॉप्स. बट इफ यू लुक एट माय 4.5 years, हांव आयज स्वाभिमानान सांगपाक शकता, प्रत्येक गांवांत भितर पंचायती 1, 2, 3 मजली, प्रत्येक गांवांत भितर रस्ते, 24 hours वॉटर सप्लाय आणि आनीक एक 4-5 महिन्यांनी आय वुड से दॅट 24 hours uninterrupted power supply. Half of my constituency is covered with underground cabling. Next in another 5-6 टेंडर जाल्ले आसात. ते टेंडर साधारण म्हाका दिसता की 100 कोटीच्या वयर टेंडर आतां म्हजे एक 4-5 महिन्यांनी केबल लेईंग जातलें. ऑल दीस थिंग्स म्हाका मूलभूत गरजो म्हळ्यार कितें, वीज, पाणी, अन्न, हें आयज म्हज्या हातून भितर मोर दॅन 1000 people
आमी तांची घरां बांदपा खातीर अटल आसरा योजनेंतल्यान पयशे दिल्ले आसात आनी आमचे प्रत्येक घरान भितर म्हणजे विजीट आसता 7,000 महिला आसात आमच्यो जांकां गृह आधार मेळटा 5,000च्या वयर DSS मेळटा दिव्यांगां खातीर आसतले विडोजां खातीर आसतले देर आर लॉट मेनी थिंग्स दॅट आय हॅव डन बेसिकली टू सस्टेन वीथ त्या भायर आमचे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन भितर इंडस्ट्रीज येवपाक जाय रोजगार मेळपाक जाय हांव सांगता तुका 90% हो जो रोजगार आमच्या मतदारसंघान भितर गव्हर्मेंट सर्वंट आसतले किंवा प्रायव्हेट हे म्हज्या कारकिर्दीन भितर जाता 90% ऑफ द पीपल आर एम्प्लॉयड ड्युरींग माय टेन्युअर तुम्ही पहिले जर जायत जाल्यार ह्या म्हणजे 40 वर्सांची कारकीर्द घेतले जर जायत जाल्यार म्हजे कडेन 10 वर्सां आसा ह्या 10 वर्सां भितर यू वील फायंड 90% ऑफ द वर्किंग पीपल आर being employed during my tenure. Sir, one more thing which we have seen जेन्ना आमी तुका मेळटा घरा कडेन येता is that your wife has been very supportive towards you तुज्या हितून social service workan or whatever it is. आमी पळयता की जेन्ना तुमी कितेंय करूंक वयता ती बराबर तुजो साथ दिता. How that has been? No, that she never enters in politics. She doesn't interfere, she doesn't guide, she doesn't answer all your political queries, but she will definitely answer all your needs. जो पुढे बॅक सपोर्ट म्हणटा पळय तो बरोबर म्हणजे सपोर्टिव्ह इतके की केन्नाच हांव कोणाक कितले डोनेशन दिता ताजेर चॅक ना विचारप ना आणि कोणी आयलो जर जाय जाल्यार ताका दिवपा जाय अशी बायलांक राग येता हय म्हणजे बाकीच्या सगळ्यांक पळयता की वेन आय एक्सपिरियन्स तातूंत भितर कंज्युसी म्हणटी ना शी ऑलवेज सेज दॅट वी आर कम्फर्टेबल दोगांय भुरगीं म्हणजे इफ यू लूक एट माय चिल्ड्रन ऑल्सो वेन एवर दे आर एट होम रायट नाव दे आर नॉट बट वेन एवर दे आर एट होम दे वील ऑलवेज लूक एट इट म्हाका कोणी जर पेशंट घरा कडेन आयलो जर जाय दोगांय भुरगीं डॉक्टर आसा दे वील थरली गो थ्रू दे वील कॉल GMC दे वील कॉल ऑल अदर देर सपोर्टिव्ह डॉक्टर्स आनी हे आनी दे वील गायड देम whenever म्हणजे म्हजो चलो रेडिओलॉजिस्ट इफ somebody comes with all हे आसात so immediately he calls up in the GMC because he has worked in so GMC. one way their life is also towards social work. Chली आसा ती गोवा डेंटल कॉलेजीन भितर आसा she is working there. My son is also working in KLE. कोणाक हांगा रेफर करपा आयल्यार KLE he get all the procedures done. My son has worked for GMC as well as in primary health centers various places. Their supportive nature asle karanan people feel comfortable to come to me. And that's why your smiling face is always. No, always I'm smiling and you will not find me. I'm turning 60 now. But it's because of that enthusiasm. Let's talk on politics. आम्ही म्हणटा तो हे सुभाष फळदेसाय हे जाले ते जाले आयकले he overcomes it. You feel in the days to come on the assembly election, whatever it is, you will overcome everything. Definitely, I will overcome because no, you need to have a positive approach to every problem. Problems are there everywhere. If there were no problems, people would have not felt a need to choose a best leader. जर problem ना, problem overcome जाता त्या मनशाकडेन लोक येता न्ही. Because there are problems, Subhash Phaldesai is there. Because all other बाकीच्या कडेन ती प्रॉब्लेम सॉल्व करपाची एबिलिटी ना आसता तेन्नाच म्हजे कडेन येता. I come from a very remote village. I come from my constituents. My voters are, they need assistance on every stage. ग्रामीण भागांतल्यान रुरल भागांतल्यान आयले नंतर एक 2 लायनीचे लेटर आतां हांव म्हणना की बाकीच्याच्यान बरोवपा जायना पूण हांव बरयता तेन्ना तांकां एक कॉन्फिडन्स येता सुभाष फळदेसायन बरयला इज ऑलवेज रायट. सो दिस इज सुभाष फळदेसायन जर एडवायस दिला इज ऑलवेज रायट. सुभाष फळदेसायन कोणाक कॉल केलो जर जाय जाल्यार आय वील गेट म्हणजे म्हाका त्या डिपार्टमेंटान सपोर्ट मेळटलो. सो पीपल इन सम वे हांव म्हणटा की चड डिपेंडन्स जातात. आय वॉन्ट टू स्लोली मेक देम एम्पावर्ड. सो that is what the next step what I am going to do. My people, the youth particularly, I want to empower them not to depend totally on any of the leader. They themselves have to be empowered. तांकां जेन्ना आमी ह्यो बेजीक हें दितले सपोजींग ड्राफ्टींग आसा तांकां स्पीच करपाचें आसा तांकां काम करपाचें आसा तूं सगळेंच घेवन बसले जर जाय जाल्यार थोडेशें म्हाका दिसता की डिपेंडन्सी उरता. आय वॉन्ट टू क्रिएट सच म्हणजे समाज हो सदृढ आसपाक जाय. समाज हो सेल्फ रिलायंट आसपाक जाय. समाज हो स्वयंपूर्ण आसपाक जाय. हें करपा खातीर म्हजे प्रयत्न आसतले. सुभाष फळदेसायच्या फाटल्या दिसांनी एक स्टेटमेंट आमी पळयला दॅट आय विल रिमेन लॉयल टू पार्टी. वेन यू टॉक अबाउट ST रिजर्वेशन
कितेंय जावं बराबर पार्टीच्या बराबर आसतलो ते आपणाक कितें दिता पळय तें काम करतलो. हाऊ डू यू से दॅट? When I look at party आमकां पळय आमी नेशन फर्स्ट, पार्टी सेकंड अँड इंडिव्हिज्युअल इज पृथ्वी थर्ड. आमी जेन्ना पार्टी म्हाका सांगतली ती पार्टी हांव हें घेवन वतलो. माय ओनली थिंग इज इफ देर आर एनी कॉन्फ्लिक्ट, एनी डिस्प्यूट्स बिटवीन एनी ऑफ दीज टू लिडर्स, that has to be resolved by any third person. If that does not happen, आणि म्हज्या स्वाभिमानाक जेन्ना कोणी चॅलेंज करता तेन्ना हांव मातसो डिस्टर्ब जाता. When I put all my emotions in work, when I sincerely do a party work, people should not doubt about my integrity. And if my integrity is doubted, then I feel bad. If I put my 100%, then why should I get such a treatment? It has never happened. So म्हाका ह्या वेळाचेर आय एम लिटल बिट गेटिंग डिस्टर्ब, बट अदरवायज I will remain with the loyal with the party. Even if I don't get any ticket, I will see to that my party grows, my party reaches on the top, because I know BJP is the only party who can deliver, who can satisfy, who can fulfill the aspirations of our आम्ही म्हणतात ते अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय, तांची एस्पिरेशन पूर्तता करतलो जर जायत बीजेपी इज द ओनली पार्टी. म्हज्या सारख्या एक ल्हान गांवांतल्या सामके म्हणजे भुरग्याक आयज मंत्रीपदाचेर पावयलो, इट्स बिकॉज ऑफ बीजेपी. अदरवायज दुसऱ्या पार्टीनी गेलो जर जायत म्हाका खुबशे मोठे लागतलो मंत्री टायम जावपाक लागतालो, पयशे लागता आशिल्ले, आनी केन्ना खंय कितें जातालें हें सांगपा जायनाशिल्लें. So finally, when we talk about all these things, Subhash म्हणटा तो I will be with the party. Whatever party tells me, I will remain loyal with the party. No, if you look at my फाटले पयले जर जायत खंयचीय इलेक्शनां लागूनी, ती दिल्ली आसूं नी, मध्य प्रदेश आसूं नी, कर्नाटका आसूं नी, महाराष्ट्र आसूं नी, किंवा खंय आसूं नी, सुभाष फळदेसायच्या त्या टिमीन वचपाचें पयलें आसता. एंड आय गो देर, आय स्टे 3 म्हयने हांव रावतां आनी थंयचें संघटन करून मोस्ट ऑफ द टायम 90% ऑफ द टायम आय हॅव म्हाका म्हजेर जबाबदारी दिल्ले ते कॅन्डिडेट निवडून येतात. संघटन कौशल्य आसा आनी फूल डिवोटेड काम करपाचें ग्राउंड लेवलाचेर. म्हणजे तूं खंय जर केन्नाय माजराक वयर उडयलें जर जाय तें पांयांनी पडटलें, तें आपटुचें ना, तकली आपटुचें ना. सुभाष फळदेसायाक खंय वचून नक्षलायट एरियेन भितर सोड, हांव तांच्या मनां जिखून येतलो. सो दिस इज एबिलिटी that I feel because of that I am being chosen for any such assignments when it comes to party. So when I am there with the party with all such creative and ability which proves my success, then I'm always loyal with the party, and party should also give recognition to that work. What would be at the end of the day, म्हटलेल्या भाशेन, what would be your message to those of your supporters, voters who would be wishing you today on your birthday, giving their blessings? What would be your message to them? I would like to give appeal to my people that don't get disturbed with small things happening. This is the politics. राजकारणान भितर चढ उतार हे असतात आणि सगळे चढ उतार आपण माथ्याक मारून घेवपाक जायना आणि आपलो लिडर हो सर्वोच्च म्हणपाक जायना. आमी जेन्ना हांव म्हजे जे वर्कर्स आसात त्या वर्करांक हांव सदांच शांतिकाय मेंटेन करात. सुभाष फळदेसाय ह्या सगळ्या सर्कमस्टन्सींतल्यान गेल्लो आसा आनीक म्हाका खबर आसा की म्हजी एबिलिटी कितें आसा. वेन आय आस्क यू टू डू समथींग यू डू, बट अदरवायज डोंट गेट डिस्टर्ब. हय, तशें रातचे बिचे येवन काय ना, हांव आपयता तेन्ना येवन कितें करपाचें आसा जाल्यार करा. आनी आय एम शुअर तुजेर दाखयला तेणी ना मोग दाखयलो, पूण म्हाका सांगनासतना तें करनाकात. म्हाका सांगलें जर जाय जाल्यार आय वील एडवायज यू प्रॉपरली वॉट इज टू बी डन. सो म्हजो अपील इतकेंच की राजकारणान भितर पूर्णत्व आमी सगळे समतोल बॅलन्स घेवन वचपाक जाय. केन्ना केन्नाय येवन म्हणजे एक पार्टीच्या विशयी वेगळ्या पद्दतीचे पार्टीच्या लिडरांचेर म्हणजे अनावश्यक गोष्टी उलोवप हें टाळपा जाय, कारण इन्स्टंटली दुसरे दीस आमी एकच जातले. सो त्या खातीर आमी परत एक फावटी मुखार वचपाचो मार्ग आमचो सुकूर करपाक जाय. सो तुज्या सपोर्टरांक सांगता तूं भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना. कितें सांगता तेन्ना म्हाका खबर आसा की म्हजे सपोर्टर आसात, ते सपोर्टर म्हाका खंय पावयतले म्हाका खबर आसा. म्हणूनच म्हजो तो विश्वास आसा. आयजय हांव हांगा सुसेगाद आसतना म्हजे सगळे सेलिब्रेशन थंय त्या सायडीन चलता.
तोच मोग तुमचो. तोच मोग आसा. सुभाष फळदेसाय इज नॉट अ इंडिव्हिज्युअल. सुभाष फळदेसाय इज म्हाका दिसता म्हजे वर्कर म्हणून हांव, म्हजेर विश्वास दवरपी म्हजे वोटर्स म्हणून हांव, ज्या वोटर्सांनी म्हाका इतकी वर्सां मोग दिलो आनी आतांय पळयात तुमी म्हज्या त्या वाठारांत वयता. आतां कुशावती डिस्ट्रिक्ट आसा. हय. तूं मातशें जर सर्वे केलो जर जायत, आय विल हॅव अ प्रेझन्स इन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. आसा. इफ यू लुक ते पळय दाखयता. सो म्हाका ओगीच हांवें मातशें कितें केलें जर जायत, अरे थंय रिजल्ट जाला, हांगा यो, आमी तुका वेलकम करपाक तयार आसात. आनी दुसऱ्याच आपूच जाता तर मागीर. ते आपूण जातले, काय प्रॉब्लेम ना. कळ्ळें न्ही. प्रत्येकाचो एक कितें आसा, इट इज नॉट दॅट सुभाष फळदेसाय इज गोइंग टू विन एवरीवेअर. पूण लोकांचें एस्पिरेशन आसा की दिस इज अ लीडर हू वील डिलिव्हर द बेस्ट टू अवर कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो त्या वेळार ते म्हणटा की सुभाष फळदेसाय आमकां मेळपाक जाय आशिल्लो. आनी तूं त्या लोकां बरोबर सदांच आसता. आनी हांव फक्त म्हज्या एक पर्टिक्युलर सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी घेना. सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी इटसेल्फ इज 1/6 ऑफ द जॉग्राफिकल एरिया कव्हर जाता. आनी हांगा जर हांव प्रत्येका शेवटच्या मनशाच्या घरान पावपाक शकता, ल्हान कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा ती हांव इजिली आय वूड मॅनेज. सो दिस इज अ कायंड ऑफ मॅसेज दॅट हॅज स्प्रेड ऑल अक्रॉस इन कुशावती डिस्ट्रिक्ट. So thanks for your time and thank you Thank very you. much. Thank you so Have a much, great Kendal Bab. birthday. Thanks for your time. Thank you.